नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत. विजय सरदेसायाचो 56वा बर्थडे ज्या धूमधडाक्यान जालो. धूमधडाकोच म्हणटा आमी, कारण ह्या बर्थडेचे स्वरूप एखाद्या मोठ्या उत्सवा सारखें आशिल्लें, फॉलोड बाय जाहीर सभा. आता ही जाहीर सभा तातूंत विजयान आपले फ्युचर प्लॅन्स सगळे सांगून मोकळे केले. ते फ्युचर प्लॅन्स कितें आशिल्ले तर फुडें आतां पॉलिटिकली कशें वचप, कोणा वांगडा वचप, कितें चुकलें, कितें रावन गेलें, कितें करपाचो यत्न केलो आनी खंय पावले, कशे तरेन पश्चातापांत 5 वर्सां काडली, कशे तरेन प्रायश्चित्त घेतलें, हें सगळें विजयान आपल्या बर्थडेच्या निमतान सांगून मोकळें केलें. मध्यंतरीच्या काळांत 2022 पक्ष काँग्रेसींत विलीन करपाचो यत्न केलो. गिरीश चोडणकाराक घेवन आपूण माणिकराव ठाकरे कडेन कसो गेलो, थंय मागीर उपरांत चर्चा कशी फिसकटली. मायकल लोबो आनी केदार नायकान आनी दिलायरा लोबोन ताच्या सगळ्या ह्या मर्जराक कसो विरोध केलो हेंय सांगून मोकळे केले. आश्चर्याची गजाल म्हणल्यार ताच्या बर्थडेक बीजेपीतलो एकच आमदार उपस्थित आशिल्लो, तो मायकल लोबो. तरी सुद्दां विजयान सगळें सांगून मोकळे केले आनी फुडें कितें करप शक्य आसा, कितें जावप शक्य आसा ताची एक थोडक्यात सोलूसय दिली. विजय सरदेसायान जेन्ना सांगलें की आपूण काँग्रेसींत आपलो पक्ष मर्ज करपाक तयार आशिल्लो, हाचो अर्थ कितें? हाचो अर्थ अजुनूय ताणी ताची दारां उक्तीं आसा, अजुनूय ताच्या तकलेंत तो विशय आसा, अजुनूय काँग्रेसच्या बद्दलचें जें थोडेशें आकर्शण आसा तें ताच्या मनांत आसा. आनी फुडें जर वचपाचें जालें जाल्यार बीजेपी न्हय, आपूण बीजेपीन केन्नाच वचचो ना हें ताणें स्पश्ट केलां. आनी काँग्रेस आपणाक कसो लागीं आसा तेंवूय ताणें स्पश्ट केलां. पूण तें सांगता आसतना तो म्हणटा की काँग्रेसीक खंय गोंयांत सरकार आयिल्लें नाका. आतां हें सरकार कोणाचें आनी तें कोणाक नाका. विजय सरदेसायाच्या म्हणण्या प्रमाण जर मर्जर जाता किंवा काँग्रेस जर त्या तरेन जर यत्न करता आनी तेवूय विजयाक घेवन, जाल्यार राज्यांत सरकार म्हणजे येवपी वेंचणुके उपरांत सरकार स्थापन करप कठीण ना, तें शक्य आसा. पण काँग्रेस ताका प्रतिसाद दिना, काँग्रेस त्या पद्दतीन काम करना. हांगा एक गजाल जी उपस्थित जाता ती अशी की काँग्रेसीचे नेतृत्व बदल जाल्लें आसा. अमित पाटकराक पक्षान काडून उडयला. गिरीश चोडणकारान पक्षाची धुरा खांदार घेतल्या, ताका अजून चड दीस जावना. गिरीश चोडणकारान पक्षाची धुरा सोडल्या उपरांत म्हणजे अध्यक्षपद सोडल्या उपरांत हे गजालीक आतां जवळ जवळ 3 वर्सां मायज जालीं. आनी ह्या 3 वर्सांच्या काळांत मांडवीच्या पुला खालून ज्या पुला सकयल्यान कितलेशेच उदक व्हांवून गेलां, तातूंत खुबश्यो गजाली व्हांवून गेल्या. आतां ताका ठिगळ लायता म्हणल्यार गिरीशाक तशें खूब यत्न करचे पडटले, सगळ्यांक वांगडा घेवचे पडटले, मनां जी दुबंगल्या ती एकठांय हाडची पडटली, जे कोण नाराज आसा तांकांय वांगडा घेवचे पडटले. पूण ह्या गजालीक थोडो टायम वतलो. काँग्रेस अशें जनरल म्हणून आतां कांय जावचें ना. विजयान जर विजयाकय स्वताक जर दिसता की एक सक्षम पॉलिटिकल आघाडी गोंयांत उबी रावपाक जाय आनी सगळ्यांनी जर एकठांय येवपाक जाय जाल्यार आतां सगळ्यांनीच यत्न करचो पडटलो. कारण ह्या पयलीं एक सादारण 2 वर्सां पयलीं जेन्ना विजय मोपा एअरपोर्टाचेर थंयच्या टॅक्सीवाल्यांक सपोर्ट दिवपाक जेन्ना धांवलो, तेन्ना थंय परब आशिल्लो, मनोज परब, रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो. आनी दोगूय जेन्ना एकठांय जाले तेन्ना आमी अदमास केल्लो की आतां हे अपोजिशन म्हणून एकठांय येवपाक शकता. फुडें घडलेंय तशें. दुसरे दिसा विजय सरदेसायाचो बर्थडे आशिल्लो, थंय मनोज पावलो, बाकीचे सगळे पावले. अशें दिसलें की आतां सगळे एकठांय येता आनी खंय तरी विरोधी आघाडी राज्यांत उबी रावता. प्रत्यक्षांत ती उबी रावली ना, किंबहुना खूब अडचणी येत रावल्यो. आनी आतां तर रेव्होल्युशनरी गोवन्सां मदीं खंय तरी एक तरेचे मतभेद उफाळून आयल्या आनी तातूंत पक्ष हो खंयच्या दिशेन नेमको वतलो ह्या विशीं थोडेशें आतां एक संदिग्धतेचें वातावरण आसा. आतां हें सगळें जर
म्हणजे विरोधी जर वांगडी जर एकठांय येवपाचे, विरोधी पक्ष जर एकठांय येवपाचे जाल्यार पयलीं ह्यो ज्यो पक्षांतर्गत ज्यो काही गजाली आसा, जे विरोध आसा, झगडीं आसा, ती पयलीं सुटावी जावची पडटली आनी तांकां सगळ्यांक एकठांय बसून की बाबा आतां जर टिकतले जाल्यार तुमकां एकठांय येवचेच पडटलें, हें खंय तरी विजय सरदेसायाक सगळ्यांक कोटून सांगचें पडटलें. मुख्य म्हणजे विजयाक अमित पाटकरा वांगडा न्हय जाल्यार ताका गिरीश चोडणकरा कडेन खंय तरी एक विश्वासाचें नातें निर्माण करचें पडटलें. पण अमित पाटकराक काडून उडयला. अमित पाटकराची कार्यपद्दती पक्षाक मान्य नाशिल्ली, ताका लागून गिरीश चोडणकराक हाडला आनी ज्या लोकांनी अमित पाटकराक पाठिंबा दिलो तातूंतले एक दोगांक तरी म्हणजे मनीषा उसगांवकर आनी दुसरी सिद्दीकी हांकां काडून उडयला पक्षान आनी पक्ष शिस्तीत मोडल्याचो तांचेर ठप्पय दवरला. आतां तो पक्षाचो विशय आसा, तांणी खरेंच शिस्त मोडल्या काय कितें, तांणी खरेंच एंटी पार्टी एक्टिविटीज केल्या काय कितें, हें सगळें आतां सिद्ध करचें पडटलें, सिद्ध जावचें पडटलें आनी आपलें म्हणणें मांडपाची सगळी संद ही काँग्रेस पक्षान सांगलां की आमी ह्या दोगांकूय दितले. आतां ती मिटींग केन्ना जातली आनी ते मिटिंगेंत कशे तरेचे आर्ग्युमेंट्स जातले, मनीषा किंवा सिद्दीकी ही कशे तरेन आपली बाजू मांडटली ह्या येवपी दिसांनी दिसतलें. काय ती त्या मिटिंगेक हजरच रावचें ना हेंवूय स्पश्ट जातलें. पूण अमित पाटकरान म्हणलां की त्या मिटिंगेंत आपणाक आपोवना. जी पयर मिटींग जाली काँग्रेसची ह्या सगळ्या गजालींचेर विचार करपा खातीर, ते मिटिंगेंत आपणाक आपोवना अशें अमित पाटकराचें म्हणणें आशिल्लें. जाल्यार ताका तितक्याच नेटान जी जाप दिल्या अमरनाथ पणजीकरान, जो पक्षाचो माध्यम प्रमुख आसा, जो मिडिया कॉर्डिनेट करता, ताणें सांगलां की अमित पाटकर हो पदाधिकारी नाशिल्ल्यान ताका त्या मिटिंगेचें निमंत्रण नाशिल्लें. हाजो अर्थ असो की जे पदाधिकाऱ्यांचें लिस्ट आसा तातूंतल्यानय अमित पाटकर भायर पडला, ताका तातूंतल्यानय भायर काडला. अशें हें सगळें सुरू आसा आनी विरोधी पक्ष एकठांय येवपाक जाय अशें विजय सरदेसाय म्हणटा. हें सगळें कडेक सगळ्यांक दवरुपाक लावन तांची समजूत काडून किंवा तातूंतले असोय अदमास आसा की तातूंतले कांय जाण विजय सरदेसायाक सुद्दां जॉयन जावपाक शकता जर पार्टी मर्ज काँग्रेसीन जाली ना जाल्यार. आनी जर ती मर्ज जाली जाल्यार विजय सरदेसायाच्या आग्रहा खातीर हे लोक परत पक्षांत एक वेळ सक्रीय जावपाक शकता. पूण ती शक्यता खूब कमी दिसता, कारण तांकां आतां सद्या आशिल्ले काँग्रेसवाले तांकां सोंपेपणान परत हाडपाक दिवचे ना असोय अदमास आसा. दुसरे कडेन वेंचणूक जशी लागीं आयली जाल्यार ती कळटा कशी. आतां एक म्हण आसा की पावस जर लागीं येवपाचो की पावस जर तेंकला जाल्यार कोगुळ म्हणून एक पक्षी आसा, तो आपल्या तरेन कुहू कुहू करून रडटा आनी तो पावसाची सुलूस लागल्या ताजो अदमास हो लोकांक सांगता. बीजेपीच्या बाबतींत किंवा बीजेपीच्या सरकाराच्या बाबतींत अशेच कोगुळ हे वेंचणूक जशी लागीं पावली काय हुहुपाक लागता आनी ते सांगता की वेंचणूक लागीं आयल्या. आनी ही कुहू कितें जाल्यार वेगवेगळ्यो स्किमी, वेगवेगळे कार्यक्रम, वेगवेगळे मेळावे, वेगवेगळे घोशणा, जॉब फेअर आनी वेगवेगळे लोकांचे अडकून पडिल्ले प्रश्न 2 म्हयन्या भितर 3 म्हयन्या भितर सोडपाची सगळ्यो घोशणा ह्यो सगळ्यो जाता आनी लोकांक परत एकदां सगळ्या राजकीय त्या सगळ्या हातून बांदून घेवपाचो यत्न जाता. पयर जॉब फेअर जालो, म्हणजे नोकर भरतीची जात्रा म्हणटा ती, आनी तातूंत मुख्यमंत्र्यान जाहीर केलें की जे खाजगी क्षेत्र आसा, जे आस्थापना आसा, थंयच्या खंय कर्मचाऱ्यांक आतां पगार वाडी खातीर आपूण खंय रेकमेंड करतलो. बाबा फाटल्या जवळ जवळ 10 वर्सांत ह्या क्षेत्राची जी वाताहत जाल्या आनी 5 वर्सांत तर इतली जाल्या ती पळोवपाक तुका आतां मेरेन केन्नाच टायम नाशिल्लो. थंय जॉब कोणाक मेळटा, आमी बोवाळ घालता, विरोधक बोवाळ घालता, गोंयची जनता बोवाळ घालता, तें आयकपाक तुका टायम नाशिल्लो. सिंधुदुर्ग हे सायडीन कर्नाटक, ते सायडीन कारवार, हांगचे सगळे लोक गोंयच्या इंडस्ट्रियल इस्टेटींनी आनी गोंयच्या खाजगी आस्थापनांनी अक्षरशः भरल्या
गोंयकारांक थंय थारोना, लिस्ट काडा, थंय एकदा सर्वे करा, सगळे इंडस्ट्रीचे तुम्ही डेटा लागीं करा, हे आमी सांगताले. तो काय तुम्ही केन्ना केलो ना. कॅसिनोत नोकर भरती नेमकी कोणाची जाता हें एकदां तपासून पळया. हें फाटल्या इलेक्शन असेंब्लीक सुद्दां हाजो बोवाळ जाल्लो, पूण सरकारान ताची कांय केन्ना दखल घेतली ना. हांगा जेन्ना जॉब क्रिएट जाता ताची जायरात महाराष्ट्रांत जाता, ताची जायरात कर्नाटकांत जाता, गोंयांत मात ताची जायरात जायना. कॅसिनोची जायरात जॉब संदर्भांतली जाल्या असो कोणी एक पेपर दाखोवचो किंवा कोणी खंयच्याय माध्यमाचो आधार घेवन आमकां सांगचें की कॅसिनोची जायरात जाल्या आनी तातूंत गोंयकारांचें सिलेक्शन जालां. हें केन्नाच जायना. आनी आतां तुमी सांगता की आमी खंय सर्वे करपाक लायला. लेबर ऑफिसरांक खंय, लेबर इन्स्पेक्टरांक आतां एक्टीव करतले. तुजे लेबर ऑफिसर नेमके कितें करता आनी ते कितले जाण आसा, तेंचें काम करपाची पद्दत कितें आनी ते कशे तरेन गोंयचे हित सांबाळटा तें एकदां सांगा. लुईझीन फालेरो जेन्ना इंडस्ट्री मिनिस्टर आशिल्लो, खरोखरच ह्या मनशान गोंयचे IT क्षेत्र हें फुडें व्हरपाचो यत्न केलो आनी लेबर डिपार्टमेंट कशें चलपाक जाय हाचो ताचे कडेन खूब बरो विचार आशिल्लो. गोंयच्या तरणाट्यांक 80% जागा ह्यो गोंयच्या इंडस्ट्रींत कश्यो मेळपाक जाय हे विशीं लुईझीन फालेरो आग्रही आशिल्लो. पूण शेवटाक तो गेलो आनी तो सगळो विचारय सोंपलो. आयज खाजगी आस्थापनांनी सगळे भायले भरल्या. तातूंत कितलेशेच सिंधुदुर्ग, महाराष्ट्र हे सायडीन बेळगांव, मागीर फुडें हुबळी आनी हे सायडीन कारवार आनी फुडें कुमठा आनी बाकीच्या सिरसी मेरेन सगळे हे भायले भरून आसा. परत थंय तांकां जे टर्मिनेशन्स आसता तांकां काडून उडोवपाचे आसता, तांचे कॉन्ट्रॅक्ट परत रिन्यू करप ना, तांकां घरा धाडप गोंयकार जर आसा जाल्यार. जर सोडना कोणाची ट्रान्सफरी सावथ आफ्रिके मेरेन तांची जी आस्थापन आसा थंय मेरेन करप, तांची छळणूक करप, हें सगळें सर्रास थंय चल्लां. खास करून फार्मा इंडस्ट्रींत हें खूब मोठ्या प्रमाणांत चल्लां. बाकीच्यो इंडस्ट्री आसा ज्यो IT रिलेटेड इंडस्ट्री आसा थंय सेम चल्लां. पूण सरकाराचें आतां मेरेन ताचेर लक्ष नाशिल्लें. खंय तरी इलेक्शन लागीं आयलें आनी प्रमोद सावंताक म्हणजे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक खंय तरी जाग आयली, मतां खातीर याद जाली. आतां अशी ही जर कार्यपद्दती सरकाराची आसा जाल्यार खंयचेच सरकार हें बरें सरकार अशें म्हणपाक मेळना. ह्या सरकाराच्या बाबतींत सुद्दां तशेंच म्हणचें पडटा दुर्दैवान. ह्या सरकारान सर्वसामान्य मनशाचें हित कितलें पळयलां एकदां सांगपाक जाय. घोशणा पुरत्या न्ही, प्रोपगंडा खातीर न्ही, आपल्या माध्यमाच्या आदारान स्वताची जी टिमकी वाजयली वता दर दिसा ती सरकारान आतां खंय तरी बंद करपाक जाय आनी खरें रूप जें आपलें कितें आसा तें लोकांकर हाडपाक जाय. जें कितें खरोखरच केलां जाल्यार तें लोकांक सांगपाक जाय. पूण दुर्दैवान तशें कांयच घडना, कांयच घडिल्लें ना. लोक, भुरगे, तरणाटे हे बेकार फुकट कांय करनासतना इतले शिकून घरा बसल्यात, धडपडटा, वयां वाडटा, आयुश्यां बरबाद जाता. सरकार मात आपल्या सगळ्या घोशणाबाजीतच रमल्या. माध्यमाच्या वापरांतल्यान स्वताची इमेज निर्माण करपाची, कोण लोकनायक, कोण आनी जननायक, कोण आनी कसले नायक, बड्डेचे मोठे मोठे पोस्टर्स, बड्डेच्यो मोठ्यो मोठ्यो जायराती हातूंतच हें सरकार गुंतून पडलां. सर्वसामान्य मनीस मात रस्त्यार अक्षरशः आक्रोश करता. तो आक्रोश कोणाच्याच काना मेरेन पावना. इश्टानो, आमी हांगा थारता. आमी व्यक्त केल्ले विचार, आमी सांगिल्ल्यो गजाली जर तुमकां खऱ्यो दिसता, योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयले तुमची मतां कमेंट बॉक्सान नोंदयात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.